Well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved. Love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do you? But do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon to boom, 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 boom. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't. Bakit gusto siya ko tayo? Meron sa dawa ang adjustment din. Bakit siya nili, ano kita siya likod siya namin. Series para papa. Amin to kaaragad taong hadis sa pasato. Ho bagi di samka to me fao kelay. Yang kutam saglin zauna sa papa dew berediche ani dew mogache. Ya kut manje to ngal ni darar besawa ami wodnum ko sudan sudan to ka mahima din ko. Ejolore am ka to rakle ni sambarle am ti hari khari गोऱ्या तरण जाऊन को तुम्ही आधार दिलोय बापा आयच्या दिवसा से कार्याचे तुझे आशीर्वाद घाल आणि या कार्य सगळे बरे जाऊन दी बऱ्यान मुग्धून दी आणि या कुटुंबाक बसावून घाल आणि नवे कुटुंबांच्या ज्येष्ठनाक आणि विश्वाक आशीर्वादांनी बरू तांचे कुटुंब देव बिरंदीचे देव भक्तीचे आणि देव मोगाचे जाऊन दी आणि एक बरे कुटुंब आणि बांधून हाडूंक आशीर्वाद कर आमच्या बापा सारखींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझे कुशी सगळं जाता तशी संवसारान जावं नमान मरिये कुटपैन बरले सुन तुझे संगता श्रेयम ते तुम सदैव अनस्टेइंग फॉर तुझे कुशीचे जेजू महिमा बाप्पा गणी पुतानी पवित्र मरी आमच्या मोगाळीमाये आमकां सर्वांकी आशीर्वादांनी बरमाये तूं देव माता जावन आसाय आनी आमची तूं सदांच रक्षण करताय कशें खाना शहराच्या लग्नांत उणेपण पडुल्लें आनी तुवें तुज्या पुता लागीं मागून तें उणेपण बत्ती करून दिलें आनी तूं कितेंय तुज्या पुता लागीं विनंती करता आमचे पासून की तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमकां तें फावो करता आनी आमकां तें कांयच उणेपण घडनाशें पडयता देखून आयचे समय तूं आमच्या सांगाता राव आनी कितेंच उणेपण आमकां पडनातलें बरी सगळें कार्य आशिर्वादांनी बरोवन मागता बापाचे नवी आनी पुताचे पवित्र नामेन मागता सरिल्ल्या आत्म्या पासून घरच्या आल्मा पासून आमी मागया आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तशी संवसारांत जावं आमचो
naman marikot pamrulis, sumidya sa nga taas, yan ang sabihin sa taas na iliwa ko sa Diyos. Ang palit ko na rin ang kapiyatan na iliwa at ang sas na solusyon dito ang kaisnya, nilagyan pa pa sa Diyos ang palit sa kanilang Amen. Ergantu ka somia, ergantu ka dunia, ergantu ka akan Yesus nam, di rumah terus itu semua kerja, tuwe mata pos itu disakri kerja. We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart. Running late on a Wednesday,
Shortcut by the freeway, locked eyes as you passed me. Two hearts on a cold street, looking back at the same time. I feel your warmth, did you feel mine? I get the urge but I can't speak. Two hearts on a cold street. I know this sounds crazy, but this could be fate. But I'm thinking maybe that you feel it too. Tell me, are you busy? Tell me you can stay, 'cause I'm thinking maybe for you I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away, like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? Now you're here as my wife. Remember how you met me? Two hearts on a cold street, 3 kids in a big house. Can't believe we're here now. Your warmth has never left me. Two hearts on a cold street. And now it's not crazy, I told you it's fate. Remember that day as I lay here with you. So happy you weren't busy, I'm glad that you stayed. I still feel the same, yeah. For you, I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away, like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Two hearts on a cold street, two hearts on a cold street, two hearts on a cold street, two hearts, just you and me. Now it's just you and me. For you, I would travel to outer space. With you, all the years just fade away. For you, I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away, like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. With you, with you, with you, with you, with you, with you. With you, with you, with you, with you, with you. You're mine, always you're mine, forever you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in 100 lifetimes. I choose you in 100 worlds. I'd find you, and I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take, I choose
just a wedding. This is etched into eternity. With our union, we will move mountains. We will live on our knees. 'Cause he'd choose us in 100 lifetimes. He'd choose us in 100 worlds. He'd find us, and we'd say we do for the rest of our lives. With all that we have, we do. And we will, when the sky turns black and he comes back riding on the clouds, every day and every moment. मोगचा जेसन आणि विश्मा दैत्य त्या पतावन राखून रावलो तयार केल्लो बागी दीस आयच्या दिसा देवान तुमच्या जिवितांत पळोवन तुमकां फाव केला देखून तुमच्या तर्फेन पयल्यान पयलीं आमी धन्य देवाक अर्घ दिता आनी आयच्या दिसा देवकरिस्ताचो संभ्रम चलयता आसतना त्या संभ्रमा वेळार तुमी आनी एक सक्रमेंत लग्न आसो तो स्विकार करूंक जाता देखून पयल्यान पयलें उडास दवरा देवाची एक योजना देवानूच घडोवपो सक्रमेंत देखून देव आयच्या दिसा तुमच्या गोळ्यांक दिसना तरी गोळ्यांक दिसता चड संभ्रम आनी व्यक्ती त्रास चड आनी चड देवाक तुमी भवार्थाच्या दोळ्यान पळया आनी तो मात तुमच्या जिणेन तुमच्या लग्नाच्या अक्तबरीताना जियोंक तो मात तुमकां मुखल्या जिवितांत आदर देखून त्याच सर्वस्वरा देवाच्या नांवान तशेंच तुमच्या विकाराच्या नांवान सैरा ह्या देवाच्या नांवान ह्या देवकरिस्ताच्या संभ्रमान भक्तीपणी वांटेली जावंक तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सर सैरा देया कुटुंबादारां हांव आज स्वागत मागता आनी तुमी फाटच्या दिसा पयले नायट तुमकां आनी घडये बरें सांगता काडून तशें सर्वस्व देव तुमकां देसावांनी आनी आशिर्वादांनी बरोवन घेवन मागता आनी देवकरिस्ताच्या संभ्रमांत तुमकां हार्दिक स्वागत. Tuve que lo Ujib tuve dillo Roban nafsarilo Ayaw sambramu Mudran kalsaboru Mugyan wolok toru Sebet chini soru Eka भरवसू तू आमचो देव बापो गासो परम शेवट हे जिणेचो तुजे वाखणणेत संतोष आमचो आमच्या सुखान संतोष तुजो तू आमचो देव बापो गासो परम शेवट हे जिणेचो तुजे वाखणणेत संतोष आमचो आमच्या सुखान संतोष तुजो तू आमचो देव बाप मोगाचो परम शेवट हे जिणेचो तुजे वाखणणेत संतोष आमचो आमच्या सुखान संतोष तुजो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. बाबा बहिणीनो, आज पवित्र सभा देवाच्या उतराचो ऐतार संभ्रमता. अपेरोईत इलीस वा ताणे तांचे दोळे उगडले. अपोस्तोलिक पत्रा मुखांत पापा फ्रांसिसान हो आयतार देवाचे उतर संभ्रमच्याक
शिकच्याक आनी परगट करच्याक कर्जट करच्याक खेरीत रितीन समर्पण दिला. आज आल्तारीर मदेकात दवरले पवित्र पुस्तक देवाचे उतर आमच्या ह्या क्रिस्ती समुदायाचे केंद्र म्हणले दृढ करता. तुज्या उतराचेर हांव बरवसता. ही कीर्तनकाराची उतरां ह्या वर्साच्या संभ्रमाक संदेश जावन घेतल्यांत. आमची काळजां मनां देवाच्या उतराक उक्ती करून ती आमच्या पावलांक दिवो आनी मेटांक उजवाड करया. देव आपल्या उतरां मुखांत आपणाकच उगडापो करूंक आशेता आनी आमचे ते जियोंक आशेता. देखून ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळी ताची दैवीक हजेरी जावन आमी बगोवंक फुडें सरया. आयच्या ह्या बागी दिसा लग्नाचे सक्रामेंतान एकवटच्या जेसन आनी विश्मा तांकां बरें मागता आनी तांणी बागेवंत कुटुंबाची देख घेवन एक देखी बरीत कुटाम बांदून हाडूंक तांचे खातीर आमी हे मागया. जेसन आणि विश्मा आणि थोड्या घडयांनी तुम्ही लग्न सक्रामेंत स्वीकार करणं कुटुंबाजींनी या पवित्र थळार तावन तुम्ही सुरवात केल्यात. आयचो बागी दीस तुमच्या जिणी येसो. आयचो वर्तो दीस कित्याक आज सगळी पवित्र सभा देवाच्या उतराचो आयतार जावन संभ्रमता. आनी प्रस्तावनांत आयकलें तुज्या उतराचेर हांव बरवसतां. जेसन आनी विश्मा तुमच्या काळजांतावन येन्स उतारे जय तुज्या उतराचेर हांव बरवसतां. खंयचें क्रिस्ती जोडें देवाचें उतर आपल्या जिणयेची बुन्याद जावन घेता. देवाच्या उतरा प्रकार जियेता तें जोडें सूख संतोष समाधान आपणायता. त्या जोड्यान बांदून हाडिल्लें तें कुटाम जेजून सांगलेल्या प्रमाणे गट बुन्यादीर बांदून हाडलेल्या त्या घराक सरी करयेत. त्या कुटुंबांत देवाच्या उतराक पयलो मान. तें कुटाम देवाच्या उतरां बोवारें जियेता आनी देवाच्या उतरां द्वारे त्या कुटुंबांत मोग संतोष समाधान बोगसणें चडदोड असले गूण शेगून पळोवंक मेळटात. आनी तसलें कुटाम बांदून हाडूंक तुमी दोगांयनी प्रयत्न करी जाय. आनी आमा समज तांची आशा तीस जावन आसा. तुमचें खाजरी जिवीत सुकाळ जावं दी, संतोश भरी जावं दी आनी भाग्यवन जावं दी. आनी हें मागणें आमी तुमचे खातीर भेटयत आसतना हांगा आमी हरी एकलीं जमल्लीं त्याच देवाच्या उतरचेर बरोवसून आमी ह्या जोड्याक आदर्श देख दिवंक फोव. हाका गरजो आधार ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. हें मिसाचें बलिदान देवाक मानता तसले बरें भेटोवच्या आमी पत्की म्हणल्यार वळखून घेवया. पत्कांची दूख धरया. नितळ निर्मळ काळजा मनान हें बलिदान भेटोवच्याक आमी तयार जावया. तूं मनीस जाल्लो देवाचो शब्द सोमिया काकुळटकर तुज्या उतराच्या बोळान तूं कोरड्यांक दिश्ट दिताय. क्रिस्ता काकुळटकर तूं आमचें जिवीत पथकांतलें सोडयताय. सोमिया काकुळटकर सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. महिमा महिमा देवाकूच सर्गी. महिमा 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 देवाकूच सर्गी. आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. Spora deva Sarkicaraya Sarpodveda deva Baba Ahi tu
देवाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी मानून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाची महिमे जेजू Hitlos tu povin, hitlos tu Ishwar, hitlos tu Parameshwar. प्रार्थूया. सर्व पदवेदर आणि शासनाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुझ्या कुशाप्रमाणे जायश्यो कर तुझ्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या करण्यानी भरून वचूं जेसन आनी विश्मा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल तुझे वेदी मुखार ती लग्नात एक वडतात तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर आमच्या सुमयान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे स्वय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. नेहमियाच्या पुस्तकांतले वाचप. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा ह्या जाक एज्रान धर्मशास्त्राचे पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादले स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतली सकड आसली. उदकाद्वारा मुखल्या मैदानार उबे रावन एज्रान सकाळीं तावन दोनपार पर्यांत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सकटांक धर्मशास्त्राचे पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांक धर्मशास्त्राचे पुस्तक चीत दिवन आयकले. शास्त्री एज्रा ह्या पासत एका रुखाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो. सगळ्या लोकांन पळय सारके एज्रान पुस्तक उक्तें केलें कित्याक लोक उबे रावलो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. ताणें तें उक्तें केलें सगळो लोक उबो रावलो. एज्रान सरस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांक आपले हात वयर उबारून जाप दिली आमेन आमेन. उपरांत तांणी सरस्पर समोर धरणीर साश्टांग सरपटून ताका नमस्कार केलो. एज्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचले तें सगळ्यांक समजुचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहमियान म्हणजे राजपालान आनी याजक शास्त्री एज्रान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें हो दीस सरस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जायनाकात रडनाकात कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें वसा व्हड जेवण करा आनी मधुर पिवान घेया. कांय तायान करूंक नातलें की थोडे वांटून दिया कित्याक हो दीस सरस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज कंतिश्ट जायनाकात कित्याक सरस्पराचो
देवाचे उतर हे. देवाचे ओडकार. तुझी उतरा सौम्य अग्नीची उदिता. तुझी उतरा सौम्य अग्नीची उदिता. सर्वेश्वराची दमशास्त आई भविनी. जीवाची सर्वेश्वराची नियमावळ विश्वास नेणाराची ती सन्मान. तुझी उतरा सौम्य अग्नीची उदिता. सर्वेश्वराची आज्ञा तुझी उतरा सौम्य अग्नीची उदिता. सर्वेश्वराची भेंबिरात भोपवे. सदाच ती पळता. सर्वेश्वराची निर्णय विश्वास ते सगळे न्याय नीतीचे. तुझी उतरा सौम्य अग्नीची उदिता. मुझ्या तोंडातली उतरा मुझ्या कळसाची चिंता. तुका मानवो सर्वेस्परा. मुझ्या काडपा मुझ्या तारुका. तुझी उतरा सौम्य अग्नीची उदिता. तुझी उतरा सौम्य अग्नीची उदिता. सां पावलून कोरिंतकारां बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, कूड एक जाल्यारय सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते 6 सांदे जायते जाल्यारय एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्त थंय घडटा आमी समेस्तांनी, जुदेवांनी आनी एर जातींच्यांनी, स्वतंत्र जनांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्याते पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तां पिवणसो दिला. कूड म्हळ्यार एकच सांदो न्हय, बगर जायते सांदे. पांय जर म्हणत हांव हात न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर कुडीचो सांदो न्हय जाता. आनी कान जर म्हणत हांव दोळो न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता. सगळी कूड दोळस जाल्ली जाल्यार आयकूनची सकत खंय आसती. तशेंच सगळी कूड काणस जाल्ली जाल्यार परमळ घेवची सकत खंय आसती. देखून एक कुडींत वेगवेगळ्या सांद्यांक देवान आपणाक जाय तशें वेगवेगळें स्थान दिलां. ते सकट एक सांदो जाल्ले जाल्यार कूड खंय आसती. पूण आतां सांदे साबार जाल्यारय कूड एकच. दोळ्यान हाताक म्हाका तुजी गरज ना म्हणूंक जायना, तशेंच तकलेन पांयांक म्हाका तुमची गरज ना म्हणूंक जायना. ह्या शिवाय कुडीचे चड आसकत म्हूण दिसता ते सांदे चड गरजेचे.
आनी उणे मर्यादेचे म्हूण आमी म्हूण दिसतात लेखाक तसले संदे आमी नेसयता. अशे सोबय नातलेले आमचे संदे आमी नेसोवन सोबयता, पूण सोबय आसलेल्या संद्याक नेसनाची गरजच ना. अशें कुडीन तण उपजना जावच्या पूण संद्यान एकामेकाच्या हिता पासत वावुरच्याक देवान ऊन आसलेल्या संद्यांक चड मान मेळ सकयल कूड रचल्या. एक संद्याक दूख जायत जाल्यार सक्कड संद्याक दुखता. एक संद्या मान लाबत जाल्यार सक्कड संद्याक तांचो संतोश जाता. तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी आरकलोय तिचो संदो. पयस सभेन देवान नेमल्यान ते हें पयले धर्मदूत, दुसरे प्रवादी, तिसरे शिकवणदार. हांचे फाटल्यान आसर्य करतले, पिडा गूण करतले, पेल्याची सेवा करतले, आडळतेदार आनी विविध भासांनी उलयतले. तर सक्कडी धर्मदूत गाय, सक्कडी प्रवादी, सक्कडी शिक्षक, सक्कडी आसर्य करचे सकत आनी विचित भासांनी उलोवचे देणे वा भासांचो अर्थ सांगचे देणे आसा. देवाचे उतार देवाचे ओडपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सो मी म्हणटा बरी खबर प्रगट करू, बंदेत असलेल्याक सुटका बसाव, सर्वेस्परान म्हाका धाडला. हालेलुया, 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. बहुमानेस्त तेओफिला, आमचे मदें घडोवन आयलेल्या संगतीची एक वर्दी सुरूतांव त्यो स्वता पळयल्ल्यांनी आनी सुवार्ता परगट केल्ल्यांनी आमकां सांगून दिल्ले प्रमाणे बरोवंक हाजे आदी साबारांनी प्रयत्न केल्ले आसा. देखून हे मानेस्ता ह्यो सूर संगती मुळात हांव सत्रायेन समजून घेतस. त्यो एक मांडावळीन तुका बरोवंक हांवें कुशी वेली. हाचे वरवीं तुका थोंडपाशी मेळिल्ले शिकोवन सत म्हणून तुका खचीत जातले. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन गलिलियाक पाटी आयलो. ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली. तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी सोमेस्ता तांकां नांव वाडूंक लागली. अशें आसता जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवये प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इजाया प्रवादेच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेले ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुड्यांक दिस्त, धनसतल्यांक सवकसाई बसोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासरोवंक म्हूण ताणें म्हाका धाडलां. वाचून जातच पुस्तक कोवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर कोंसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचें उतर ये. वाकली तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, युवा जनानो आनी विशेश रितीन जेसन विश्मा पळयतना खुशी जाता. एका कमिटींत आमी आसल्या आनी आज
तुम्ही हांगासर सक्रामेंत घेवन हांगासर ह्या वेदींत सोंपता आसतना खंडी जावन तुमकां हांव शाबासकी म्हणटा आनी देवाची मिसनार आशिर्वादां मागता. आज कांय क्वेश्चन विचारना, कांय टेन्शन करचें म्हणना, रिलॅक्स जावयेत. पूण गरजेच्यो केवळ 3 संगत्यो हांव तुमकां सांगूंक आशेता. आनी आयचो दीस फादरापान सांगले बरी देवाच्या उतराचो आयतार आनी गणराज्योत्सव आमी आचरण करता आनी तुमचें खाजर खंडी जावन हे 3 संगत्यो तुमकां उडासाक उरतल्यो. त्या खातीर 3 दिसां खातीर 3 संगत्यो तुमकां. पयल्यान खाजर सादारण एका गार्डना बरी खंडी जावन तुमकां दोगांयकी गार्डन पसंद, विशेष रितीन विश्माक गार्डन म्हळ्यार पसंद. आमच्या आयसिया मानता थंयसर पळयतना जायत्या झाडांची जतन करतले आनी तशेंच जैसनाकी गार्डन म्हळ्यार पसंद. एक दीस एक तरणे काजरी जोडे काजर जावन थोडेच दीस जाल्ले, पूण थोडे इल्ले मिसअंडरस्टँडींग जाले आनी इल्लोसो तांचे मदें झगडें सुरू जालें. आनी झगडें इतलें चडलें गे न्हवऱ्याक राग आयलो, कठीण राग आयलो आनी भायर आयलो. भायर येत आसतना थंयसर एका गार्डनांत एकलो तोटासो माली तांणी सांगले आयकता आनी तो तांकां इतलेंच म्हणटा, काजरी जिवीत एका गार्डना बरी, ती बऱ्या रितीन जतन केल्यार मात्र तातूंत फुलां फळां मेळटात. आनी खंडीत जावन तुमचो तो पयलो मोग जतन घेतल्यान आज देवान तुमकां लग्नाचें बेस स्विकार करूंक फावो केला. आनी आज तुमच्या काजरी जिविताचो तो मोग तुमी जतन करतात जाल्यार मुखल्या दिसांनी जायत्यो जुबल्यो आचरण करूंक तुमकां सादी जातले. आनी हांगासर सबाज जण तांच्या काजराच्यो जायत्यो जुबल्यो तांणी आचरण केला. आनी जतन करची भोव गरजेची. कशी जतन करची? भोव सोंपें. आज देवाच्या उतरांचो आयतार आमी संभ्रमता आनी आमी आयसियमांत खंयचे कार्यक्रम करता आसतना विशेष संदर्भांनी एक स्पेशल कार्यक्रम करता न्ही. आज देवाच्या उतराच्या उडासाक सांगता सादी जाता जाल्यार किर्तन 9 आनी 1 तुमी वाचून देवाच्या उतराचो मोग सुरवात करा. आनी एका दिसा चिंत्या एक पेज एक चॅप्टर सांगता खंय वाचूंक तुमी सुरू केलें जाल्यार तो उडासी तुमकां उरतलो आनी तो वाचता आसतना देवाचो मोग चड आनी चड अनुभव करूंक सादी जातलो. आनी पयल्या वाचपांतलें एक उतर भोव अर्थभरीत, कित्याक सर्वेस्पराचो आनंदस तुमचें बोळ जावं दी. त्या खातीर तुमच्या काजरचे मोग तो जतन करूंक सर्वेस्पराचो आनंदस तुमचें बोळ जावं दी. आनी दुसऱ्यान काजरी जिवीत आजच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सबार संगत्यो थंयसर आसल्यो. कुडी विशांत भोव अर्थभरीत रितीन थंयसर सांगलां. कूड तुमी एक कूड आनी त्या कुडींत जायते सांदे आसात. पळया 5 बोटां आसात. 2 बोटां सांगात आयल्यार बरोवंक जाता. 5 बोटां सांगात आयल्यार जेवंक जाता. 10 बोटां सांगात आयल्यार क्लॅप्स दिवंक जातात. भोव अर्थभरीत, कित्याक सांगातपण काजराच्या जिवितांत भोव गरज आसा. म्हाका कळीत आसा तुमी जुबल्या वेळार अध्यक्ष आनी कार्यदर्शी जावन आसल्यात आनी सांगाता जायतो वावर केला. आनी खंडीत जावन ह्या काजरच्या जिवितांत तुमी सांगाता जायतो वावर करूंक आसा. सांगाता देवाचें उतर वाचूंक आसा. सांगाता आल्तारी मुखार येवंक आसा. सांगाता जेवणांत तुमी वांटो घेवंक आसा. आनी सांगाता तुमी न्हिदता आसतना सबार तुमची एनर्जी कितें तें पॉजिटीव एनर्जी आसा ती एकामेका आशार पाशार जाता आनी सांगतपणांत तुमी बोळादीक जातात. त्या खातीर खंय पुरा सांगतपणाक अवकाश मेळटा तो गळशिया आनी तांकां सांगात दिता आसतना मोगाच्या वडिलांनो, आवय बापायनो, इश्ट मंत्रांनो, आमी तांकां सांगात दिवंक आसा. कित्याक आज तांची काजराची जिवीत सुरू जाता ते सादारण एका ल्हानशा भुरग्या बरी. कित्याक म्हळ्यार कितें जायतो अनुभव जावंक आसा, जायते शिकोवंक आसा, जायते सोडून घडता जावंक पुरो आनी सगळ्यांनी तांकां तांच्या काजराचें जिवीत बऱ्या रितीन जिवंक आमी सांगात दिता आसतना ती एक कूड जाताली. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत असले भोव सोबीत उतरार पळया. तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी एकलो तिजो सांदो. त्या खातीर आज तुमी दोगांनय एक कूड जावन आज काजरचो सक्रामेंत तुमी घेतात आनी हो एक व्हडतो संतोश. कित्याक त्या सक्रामेंता मुखांत तुमी देवाची मोगाची कृपा तुमी जोडतात. पापा जुआंव पावल II आधुनीक संवसारांत कुटां म्हणल्या त्या अपोस्तलीक शिकवणेंत भोव सोबीत उतरां सांगता. कुटां म्हणल्या धाकटुल्या पोवीस सभेंत
काजडी जोड्यांक भावार्थाचे राखणे जावंक आपोवणे आसा. कुटुंबांनी भावार्थ निरंतर अभ्यास चलोवंक जाय. आनी हो कितें जाता, अभ्यास कुटुंबांत भावार्थ चलतना सांगातपण बोळादीक जाता. आनी तिसरे संगत ते जावन आसा आयच्या मिसाक या आयच्या वाचपाक हांवें काण गेलो संदेश. लग्न अभ्यासाच्या सक्रामेंता वरवीं पवित्र कुटाम म्हणलें मिसांव तुमकां आसा. सेवेद्वारी मुखेलपण आयकतना कशी जाता न्ही गे. फाटल्या 10 वर्साच्या सडीत रितीन ते मुखेल त्या मिसावांकाल जायतो वावर तुमी केला, सेवा तुमी दिल्या आनी जायते बरेपण युवा जनांक दिला. आनी आज एक नवे मिसांव तुमकां आसा तें जावन आसा लग्न अभ्यासाच्या सक्रामेंता वरवीं पवित्र कुटुंबांचें मिसांव. आयचो वांजेलांत पळय भोव सोबीत उतरां थंयसर आसा. देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुड्ड्यांक दिस्त, दणसतल्यांक सवकसाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वर्स पासारोंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. आज ही उतरां तुमची कन्न घेतल्यार एक नवें मिसांव, नवें एक देव वाक्य तुमकां आज मेळटा. तें जावन आसा लग्न अभ्यासाच्या सक्रामेंता वरवीं पवित्र कुटुंबांचें. सकट काजर जातात, सबाजन काजर जातात, पूण पवित्र कुटुंबांचें तें भोव गरजेचें. त्या खातीर आज तुमच्या कुटुंबा मार्फत ती सेवा तुमकां दिवंक आज विंचला. ते जावन आसा दुर्बळ्यांक बरी खबर, बंद आसलेल्या सुटका, कुड्ड्यांक दिस्त, दणसतल्यांक सवकसाय. म्हळ्यार तुमी सांगता तुमचो मोग वांट आसतना थंयसर एक मिसांव तुमच्या त्या बेसांत रिकता. आनी ह्या मिसांवा मार्फत कशें सेवेद्वारी मुखेलपणाकाल जायते तुमी शिकला, जायते देवान तुमकां आशिर्वादान भरला. आनी ह्या मिसांवाकाल देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी बरोवन दी म्हणून आमी मागता आसतना भावार्थाचो दरवटो म्हणल्यार दस्तवेजांत पापा बेनेडिक्ट सोळो म्हणटा, आमकां मेळ्ळलो मोगाचो आनी संतोशाचो अनुभव आमी हेरांक पाशार करतना भावार्थ वाडटा आनी तो अनुभव फळ दिता. तो आमची काळजां नव्या बरवशान बरोवन आमी जिबीत दिवचो साक्षी जाता. खंडी जावन इल्ले कश्टाचे जावंक पुरो, पूण 2 संगतीतान उडासोरा अनुभव एकामेका वांट आसतना फळ दिता आनी नव्या बरवशान आमी जियेता. पापा फ्रांसीस ताच्या दस्तवेजांत अमोरिस लेतिसिया भोव सोबीत ते दस्तवेज हांव चिंता सादी जाता जाल्यार तोळ तोळ वाचून पळया. कित्याक म्हळ्यार कितल्या गुंडायेन तुमी ते वाचतात तितल्या काजराचो मोग चड आनी चड गुंडाय करूंक तुमकां सादी जाता. आनी एक सेंटेन्स अशें आसा, लग्न जिवाचो आनी मोगाचो लागशिलो सांगात. जिवाचो आनी मोगाचो आनी तुमचो मोग आज देवान आशिर्वादीत केला. त्या खातीर 3 संगती. पयले संगत देवाच्या या उतराच्या आयतारा दीस कीर्तन 9:01 सांगता वाचा आनी साबार जण घरांनी ते वाचतात, कित्याक देवाचेर संपूर्ण विश्वास थंयसर दवरतात. आनी दुसऱ्यान तुमचो मोग गार्डन बरी हर एका दिसा जतन करा. कित्याक म्हळ्यार चडून करता थोडे फावटी ईट तूं घालिचें पडटा, उदक घालिचें पडटा, बॉक्सान एकामेकाक दिचें पडटा. सो सदांच तुमचो मोग वाडोवन दी, फूल फळांनी बरोवन दी. आनी तिसरें तुमकां आज मेळचें नवें मिसांव. काजरी बेसा मार्फत लग्ना जिविता मार्फत सोम्याचे मिसांव करूंक अवकाश मेळ्ळा. तो अवकाश तुमी गळशिया आनी त्या मिसांवान तुमी यशस्वी जाया आनी फळां बरी जाया म्हणून आमी सर्व हांगा आसलेले तुमच्या पासून मागता. तोच जेजू क्रिस्त तुमकां सांगात हाडलो. तुमचे काजरी जिवीत, तुमचे कुटुंबा जिवीत बेसांवांनी आशिर्वादांनी बरो म्हूण आमी मागता. मोगाच्या इश्टानो, पुवी सभेच्या मुनियारा आनी हांगा जमल्या परजे मुखार सर्वेश्वरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान. ह्या तुमच्या मोगाचेर क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां धेन्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. जैसन आनी विश्मा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान
लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांगाईल वय हांगाईल तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान वाड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उसारात. हांव जेसन तुका विश्मा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत जो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव विश्मा तुका जेसन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेश्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेश्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. विश्मा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. जेसन म्हज्या मोगाचो आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. मोगाळ भाव भयणीनो, जेसन आनी विश्मा ह्या पवित्र तळार ह्या घडये लग्ना बांदांत एकवटलीं. तांची कुटुंबाजिनी सुफोळ जायत तर नंदन जायत तर आम्हा समेज त्यांच्या मागण्याची तांकां गरज आसा. तर तांचे पासत आमची मागणी त्रिये दावते उबारी आहा. पापा साहेबान सर्व बिस्पांनी आनी याजकांनी देवाच्या उतरांचो दिसपडते चड आनी चड मोग करून ते गुंडायेन नियाळीशे आनी भोव मोगान ते तांचे ताबेन आसच्या लोकांक परगटीशे कर म्हूण मागता. बापा आमकां तुजे उतर परगटचें दूत कर. देवाचे उतार परगटच्या वावरांत मेतेर आसच्या सर्व वाचपा वाचतेल्यांनी आनी क्रिस्तांव शिक्षकांनी दिसान दीस देवाच्या उतरां विशीं आपली समजुनी गूंड करून त्या उतरा प्रमाणे जिवीत सोबोवन त्या उतराक साक्ष जायशें कर म्हूण मागता. बापा आमकां तुजे उतर परगटचें दूत कर. सर वडिलांनी आनी आवय बापायनी देवाच्या उतरांतून प्रेरीत जावन आनी गटाय जोडून आपल्या भुरग्यांक जाणवायचे मार्गदर्शन दिशे आनी क्रिस्ती बावर्त जोगतेपणी तांकां पाशर करिशे आमी तुजे लागीं मागता. बापा आमकां तुजे उतर परगटचें दूत कर. तुजें उतार आयकोंक जोमचो सगळो क्रिस्ती समुदाय एकवटान वाडो म्हणून आनी देवा मोगाक उर्बेवंतू साक्ष जावंक फावो म्हूण मागता. बापा आमकां तुजे उतर परगटचें दूत कर. विविध क्रिस्तांव सभांनी पवित्र पुस्तकाच्या उतरा मुखांत जगती आनी बाळच्या दसऱ्या एकवटाक वरची वाट सोदिशें कर म्हूण आमी मागता. बापा आमकां तुजे उतर परगटचें दूत कर. हे वेदी बोवारी जमलेल्या आमी सर्वांनी तुज्या उतराक आमची काळजा उगाडीशी आनी आमचे भोंवतणी आनी कुटुंबांनी शांती खातीर निरंतर वावरेशे कर म्हूण मागता. बापा आमकां तुजे उतर परगटचें दूत कर. बापा जेसन आनी विश्मा मदलो
लग्न बांधीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमकां तुजे उतर परगटची दूत कर. काकुळदारा बापा, मनीस जाल्ल्या शब्दा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात तुज्या उतराचेर बरोवसून ओडा भवाडतान आमी तुका भेटयता ती मागणी मानून घे. प्रत्येक रितीन तुज्या पुता जेसन आनी तूं विश्वाचेर तांच्या दोगांच्या कुटुंबांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या खाजारी जिवितांत तुजो दैवीक सांगातपण लाभय. तांचें खाजारी जिवीत सुफळ कर आनी तांच्या देखी बरीत आदर्श बगेवन काजारी जिनी मारिफात तुज्या नांवाक साक्ष दिवंक आनी तुज्या पुता जेजूक साक्ष दिवंकी तांकां फोव कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचें नांवीं. आमेन. मुगाळ भाव भयणीनो आमचें बलिदान सर्वपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन दिन मोगात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नलक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासनाच्या सुखाक आमी पावूं ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारी मरयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र
सर्वेच तू स्वर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेच स्वराचे नावे येतात नाका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तू पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडूनही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कष्ट मोरान सोसूंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात खबर तसं गुट परगटूया सोम्या जेजू तुझे वरण आम्ही संभ्रमता तुझे पूर्ण जीवन आम्ही परगटता तुझ्या येण्याक आम्ही अद्रिकता बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवण्याची खालस तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कुडन रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेश्वरा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तरिल्ल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पीठ पावल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती ती सोपती भगेवंत जुसे भगेवंत धर्मदुता आनी सर उखाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं यास जेजू वरवीं यास जेजू संगता यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुरबंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थना दीर्घ घेवन आमी म्हणुया आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार प्रितीच्या बाबा भयणीनो ह्या व्हंकले न्हवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद कलतेपणी मागया
लग्न संस्कारांत एकवटोंक बापान तांकां फावो केला तर तोच तांकां मायपास आनी आपलो आदार दिवन सांबाळून आशिर्वाद घेवच्या व्हंकले न्हवऱ्यान दिंबी घालची. पवित्र बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर भरपूर तुजो आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले व्हंकले बसत आमी लिनफोनी ह्या मागणी करता आनी तिचेर बापा आनी तुज्या जिविताच्या संगातेचेर तुजो शुभाम आशिर्वाद देवा. ह्या वरवीं लग्न बेसान ते संतोशान संगाता जियो भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटाम नेटो आनी तुजी पवित्र सभा ती वाडो. बापा सुखान ती तुका वाकाणो दुखान तुका फुलो मारू वावरान तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी बार हाडू करूंक तूं सदां हजर आसाय म्हणून तांकां कळो. बाबा तांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिव आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां हांगा ह्या संवसारांत जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गेच्या राजान तुजें सूख भोगूंक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती पळया ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. या शेळयेच्या जिवनाक आपूण लाभुल्ली आमी सर्वां सुभागी. सोम्या तुमचे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तुये काळजान तुज्या दी म्हाका तुगे गोपान तुज्या राव मुझे तेरा राया तुज्या जेजू तुये काळजान म्हज्या घे म्हाका तुगे गोपान तुज्या राव मुझे तेरा राया मुझा म्हाका तू पाव गयेन तुज्या. प्रार्थुया.
सर्गींच्या बापा, जे सणाने विश्वा तुझ्या पुता आणि द्वेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जीवनात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटलेली रावू आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझें नांव आणि तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. देव बाप जाणे क्रिस्त ते आपले सत आणि आपलो मोग उडाप केलो. तो तुमकां आपल्या शुभ वर्तमानाचे अपोस्तल करूं आणि संवसारांत आपल्या मोगाच्यो साक्षी करूं. जेजू क्रिस्त जाणे आपले पवित्र सभे संगी सदां काळ संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतलो म्हणून बसयला. तो तुमकां वाटूर आणि तुमची उतरां भळादी करूं. देवाचो पवित्र आत्मो तुम्ही संवसाराचे रस्ते चलतना दुर्बळ्यांक सुवार्थ परगडीशे आणि पथकांचे दूख धरतल्यांक गुण करशे तुमचे ते सदां सासो. आणि सरपद वेदार देवाचो बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद हांगा हजर असलेल्या तुमचे समे इस्ताचे देवो आणि तुमचे समे सदां आसो. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडुपकार. मोगाळ जेसन आनी विश्मा हांगासर जमल्ल्या सर्व याजकां धार्मीक भाव भयणां आनी सर्व सैऱ्या देऱ्यां संगी तुमकां हांव लग्नाचे शुभाशय पठयतां आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमच्या दोगांयचेर मागता. तुमचें खजर जिवीत सफळ जावं, नंदन जावं. तुमी आशिल्लें सकड तुमच्या खजर जिवितांत तो देव हो करून दी, पदकसून दिवन दी म्हणून आमी मागता. विश्मा तूं मंगळूर शारांतवन आमच्या बंटवळाक तूं आयलाय, कश्यातावन मोगर नडाक आनी भगिन कुटुंबा वाड्याक तूं आयलाय. आनी ह्या संदर्भी आमच्या फिरगजीक तशेंच भगिन कुटुंबा वाड्याकी हांव तुका स्वागत म्हणटा. कश्यांत थंयसर तूं कशें सुटसुडीत एक्टीव आसलें गे तसलेंच ती सेवा आमच्या फिरगजीन ती तुजे जावन मेळटली म्हणलें बरो आसता. आनी जेसन तुका पाठिंबो दितलो म्हणली म्हजो भरवोसो. जेसांनी हांगासर गोळी परिशद संदो जावन आयस्वेमाचो संदो जावन अप्रभ्याचो वावर केला आनी तुमी फाटल्या 4 वर्सां जावन बरें एकामेका जाणांत आनी खंडीत जावन तुमचें काजर जिवीत सफळ जातलें म्हणून हांव बरो आसतां. आज देवाच्या उतराचो आयतार त्या देखून आज तुमकां दोगांयकी हांव एक स्पेशल गिफ्ट दितां, प्रेशियस गिफ्ट दितां. तें तुमी घेजय आनी सदांच तें गिफ्ट तुमी पळयजय, उक्तें करीजय, वाचयजय आनी तुमचें खाजरी जिवीत ताचेर तुमी बांदून हाडिजय. सदांच आशेन आमी रावताली
deswoivung gaisa तशीच देवा लागी मागताली एकवट जावंक आमचो